ट्रायबल मिला मार्टान तुमचे स्टॉल आहा तो किती आहा तुमच्या स्टॉलान? आमच्या स्टॉलान चाय आसा, हर्बल टी आनी पातोळी आसा. ओके, सो ती च्या आमी आतां करबेल घातला आनी गोड घातला आनी कांय घालना तितून. ते गोड आहा ते गांवठी? या उसाची ते गोड तुम्ही करता? आमी घरा कडेन करता ते. गोड करपाचो प्रोसेस कितें आसता? आतां ऊस तयार केलो ती मारलो मागीर एक तेंचो घाणो म्हण आसा ओके गोड करपाचो. सो थंय हाडून आमी दवरता मागीर तेंची मेंबर आसाय ते मी मशिनां घालून गोड करता. गोडान कितें उरता आनी कितें एडिशनल कितें घालता तितून तुमी? एडिशनल फकत कांयच ना, फकत रोसाचेच ते गोड. ही च्या हर्बल च्या आहा ती कित्याक बरी? ती आयुर्वेद मीन्स आमच्या जिवा हेल्थाक बरी. हय ते हिंगा आतां तुमी आतां हें करता पळय ती सर्व करता हांकां कोण येता पळय तांकां सर्व करता कोण येता पळय तांकां. ओके, आनी ती पातोळ्यो तुमी हांगासरूच करता? पातोळ्यो हांगासारसून करता आमी. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव आसा सपना वेळीप. सपना वेलीप. आनी तुमी खंयसान येयल्या? आमी काणकोण सांगता. काणकोण. वर्सा येता हेका ट्रायबल हेका? फर्स्ट टायम येयला. फर्स्ट टायम येयला. आनी तुजें एड्युकेशन कितें जालां? ग्रॅज्युएशन BA कंप्लीट जालां. आनी सद्याक कितें करता? सद्याक कांय करना, घरा आसा. हालीं जालां मीन्स नेक्स्ट गेल्या वर्सा. हेजे तुवें दाखयला पळय प्लांट, हर्बल प्लांट, हाजे आनी कितें जाता? चाय करता तुमी आनी कितें? चाय कसाय आनी कितें एडिशनल कितें यूज जाता तो? तेका ना, फकत चाय आनी कसाय. थँक्यू. वेलकम.